दिसाची वेळ सुरू जाता आमी सगळीं गोंयांत रावया आमचो यात्रेक विटस जाता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यात्रेक विटस जाता आमी सगळीं येवकार दिवया. देव कृपा दिवं. मगर बाबांनी आपल्याच आम्ही वाटशाती करूया. मागोया आमच्या भावनी बसोची कष्टांकडे मुळवण्यात असत तांकां बरी सावधून भलायकी मागोया फुडल्या बसत आनी हेर आमची भावना जी पिडेत आसा तांकां भलायकीच्या मायवरवी वेदनेची भलायकी खावो जावन मागोया. तेच भाशेन जे सगळ्या काजराचो जन्माचो दीस संदर्भात देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आयज सगळ्यांची भेट जाता. डेटा बावतीस डायस वेलांडीन पावलो फर्नांडीस अंजलीन जोसेफ बॉर्जिसच्या कुटुंबाक सायबीन मायच्या भेटी वरवीं कुटुंबांनी आनी आमकां चलयता देवाचो आशिर्वाद आदार आनी सांगात पावो जावन आमी सांगून मागोया. सायबीन माय कारकांजी मासीचे प्रेसिदा बावतीस जोसेफ डायस फॅमिली, सायबीन माय कारकांजी मासीचे प्रेसिदा पावलो फर्नांडीस आनी फॅमिली, सायबीन माय कारकांजी मासीचे प्रेसिदा जोसेफ बॉर्जिस आनी फॅमिली, तशेंच पवित्र कुर्सा कारकांजी मासीचे प्रेसिदा 15 वर्सां पवित्र कुर्सा वरवीं सालू फर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबाक देवान जायते देण्यानी आनी आशिर्वादान भरला राखला म्हणून मासीचे प्रेसिदा सालू फर्नांडीस फॅमिली वेत आमी आमच्या भावनी सगळ्या आनी सायबीन माय आनी देवा कारकांजी मासी देवया सगळ्या तांच्या देण्याक आसत. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोय असो. तुमचे सवय असो. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी केन्ना बरें काम करता तेन्ना आमकां शिकपासकी मेळना. जायतीं जाणां आमचे वायट उलयतात, आमचे नांव इबत करतात आनी बरे कोन्नाचेर वायट उलयतात. जेसू खंय तेच भाशेन फरिसेय आनी धर्मशास्त्री करूंक लागले. ताच्यो बऱ्यो कर्म्यो सैतानाच्यो नांवान तो करता म्हणून ती म्हणूंक लागली. तरी आसतना जेसू तांकां भिवूंक ना. तो आपली बरी कामां करतूच रावलो. आमचे जिवितांत आमी अशें अनुभवता. आमी बरें कितें केल्यार आमकां जायतो विरोध जाता आनी जायतीं जाणां वायट उलयतात. आमी तांकां भिवंडचे न्हय पूण बाबरतान आमी बरें काम करतूच रावचें. जोर तर आमी कोणाकय वायट केलां आनी तांच्या कामाक ओडखोले हाडल्यान जाल्यार आमी देवाचे आनी तांचे बक्षोणे मागुया. आमी सगळे म्हणुया, हांव पार्थी सर्वोत्तम देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गलाव चालून सांगता. मनांतल्यान तणाव चालून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बडो अपराध. ह्या पावसा भाग्यान सदांच आडपार मरे सदां देवताक आनी मोगला आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोडतो देवा देव आमची कापड करू आणि आमची बाका बक्षू आमकां सासनाचे जिविता पावो. आमेन. सोम्या कापड कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता कापड कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या कापड कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थूया. सोडतो देवा आणि सासनाचे देवा, तू अपनी मोवल्या सोपा तुझे लागीं मागतोळया तांकां फावो जाले परत सोड आनी तांणी आसले पुरो सोड तो ती
तुझे काकतीन सोर आमची पापका बोगोस आणि जे आम्ही मागून पुढे सोडून जाऊ ते तू तुझ्या उदारपणान आमका फावो कर ये आम्ही मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो कोरे देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आणि रासोड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. जोएल प्रवादाच्या पुस्तकाकडे वाचन या ठिकाणी गोनात आंग पांघरून विलाप करा वेदीचे सेवकांनो रुदन करा मोच्या देवाच्या सेवकांनो येया गोल घालून रात सारा कित्याक अन्न अर्पण आणि दिव्य अर्पण सर्वेश्वराच्या घरात होई सरली एक उपास फरमाया एक दबाची समार करा साठ्यानो देशात दाखवल्या समेस्ता सर्वेश्वरा आमच्या देवाच्या घरात एकटाय करा सर्वेश्वरा उलो मारा कसलो दीस हो सर्वेश्वराचो दीस लागीं पावला सर्वेश्वरा कडचे घरटान कशें तो घेता सियोनान तुस्तरी वाजया म्हज्या पवित्र दोंगरार भोगो वाजया देशान सगळ्या लोकांक कापून दी कित्याक सर्वेश्वराचो दीस येता खरेंच तो लागीं पावला काळोखाचो आनी अंधाराचो दीस तो कुपांचो आनी दाट काळोखाचो हाते शिंपडटात तशे एक वरिश्ठ आनी बलिश्ठ लश्कर दोंगराचेर शिंपडला तसले आनी केन्नाच दिश्टी पडोंक ना आनी पिडकेच्या पिडकेक तसले आनी दिश्टी पडचे ना देवाचे उत्तरे देवाचे पडोवप सभा सर्वेस्वर न्यायनीतीत करतलो संसाराची जडती सर्वेस्वर न्यायनीतीत करतलो संसाराची जडती सर्वेस्वरा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता सगळी तुजी विस्मिता हांव वर्णिता तुज्या निमतान संतोशी जाता आनंदान मुरगळटा तुज्या नांवाच्या मानान स्तोत्रा ओत्या देवा सभा सर्वेस्वर न्यायनीतीत करतलो संसाराची जडती अधावांनी राष्ट्रा तुवें दबायली नश्टांचो भस्म केलोय ताचे नांव पर्यान उठून उरले ना आपल्यास मारलेल्या कोंडान दुसरे राष्ट्रां फोडली आपल्यास मारलेल्या पासान ताचे पाय फारोवले सभा सर्वेस्वर न्यायनीतीत करतलो संसाराची जडती पळया सर्वेस्वर शासनाक सिंहासनार बसला मनसुबे ताणे आपली सदर मांडल्या न्यायनीती तो करतलो संसाराची जडती प्रामाणिकपणान करतलो राष्ट्राची मनसुबी सभा सर्वेस्वर न्यायनीतीत करतलो संसाराची जडती उद्गार जय सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय जय. आता ह्या संसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो हो सुबारती तेन्ना हांव सगळ्या मनशाक म्हजेशी ओडून हाडटलो जय सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य. अध्याय 11 ओळी 15 ते 26. त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणले बेल्झेबूल देवचाराच्या प्रधानावदेशी वो देवचार काढटा हेर कोणे जेजूची परीक्षा करून स्वर्गावेली एक ना ताचे पेट मारली तांची चिंता वळखून ताणें अशें तांकां म्हणलें दर एक राज दोशी जावन आपणाचेर झूज करीत जाल्यार ते पार जातले आनी घरात घर मोडून पडटले म्हणटोच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेर झूज करीत जाल्यार ताचे राज कशे उबे रावतले तर बेल्झेबूलच्या पदवेन हांव देवचार काडटा अशें तुमी म्हणटात हांव बेल्झेबूलचे पदवेन देवचार काडटा जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर म्हणटोच ते
तेच तुमची नीत करतले. पूण हांव देवाच्या पदवेन देव साकारता जाल्यार देवाचे राज तुमचे दाय खरेंच पावलशे जाले. कोण एक बलिश्ट मनीस हात्यार घेवन आपले रावणे राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्या वयर कांयच भिरांत ना. पूण ताचे कोण बलिश्ट दुसरो एकलो येवन ताका हालयत तेन्ना ज्या हत्यारांचेर तो पातयतलो ती सगळी काडून घेवन तो ताचो माल वापरतलो. म्हज्या भागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरी उंजयना तो शिंपडयता. मेळो आत्मो मनशा वेलो भायर सरतोच तो सुक्या सोड्यार विसावून सोदीत भोंवता आनी आपणाक विसाव मेळना जावन तो म्हणटा हांव भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वयतलो. आनी थंय येत जाल्यार ते जागलोले आनी नेटयलोले ताका मेळटा. तेन्ना वचून तो आपणाहून नश्ट्या आनी 7 आत्मे आपणा सांगाती घेवन येता आनी भितर रावन थंय ते आपले ठिकाण करतात आनी त्या मनशाची मागशिली दशा आदले परस स्पश्ट जाता. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. Page number 103. मुझे भाव बहिणीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सोपत वेदा देव बापाक मानत असले सावका हे तुमच्या हातात आहे बलिदान आपल्या मनात मिळले आमच्या नेते पोचण्याच्या दबाव सरस्वत मारून घे. सर्वेश्वरा तुवे स्थापून आमकां वेतोन फरमायले ते बलिदान आमच्या हातांतले मानून घे. तुझे सेवा ही सुगण्याची पवित्र रितीन समारंभून आमचो कायदो आनी पाळटसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो आणि तुमचे सव्य असो. आमची काळसा उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्पराताय बघता. सर्वेश्वराक आमचे देवाक दिनो आसूया. वयशा आम्ही करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोपद वेदना आणि शासनाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वकाय जेसू ख्रिस्ता तुझे मोगाच्या पुता वरवीं आम्ही तुका दिवासून फावो. हो कायदो निमित्सो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या अन्नान सोबता वरवीं तुवें सोगले वचलाय. पातकांतली आमकां सोडोनचे आमचो कावलो करून तुवें ताका पाठवयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवर मारेचे उदोरी ताणे कूड घेतली आणि तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुसार आपले हात उचालो. ताणे कोष्ट मारून सोसले आणि मरणाचेर सोय करून पुनर्जीवन कोण उगडापे केले. अशे ताणे तुझी खुशी पाळली आणि एक पवित्र परसा तुका जाणून घेतली. देखून देव तुका आणि सोमेस्त भक्ताक सांगाती तुझे मोहिमेचे कृतोन एकच
ताले आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 गगनांचो सर्वेस्पर्ध सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन पोस्ट मारून सोसून बेचे आदी ताणें हुंडो घेतलो, दुखां दिवन वचलो, तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही सुमेस्त दियात आनी कायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच पोरे जवळ जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्या दिवसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त दियात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कुराराचे हे रोगो, पातकांचे भोगसोणे मनशार, तुमचे पासून आनी समेस्त मनशे पासून ते वाडोवतले. हे म्हज्या उदासा करात. सोम्या जेजू आमी एवढा खाता अनेक तितले पियेता तितले फावटी तुका बुरान येसर आमी तुझे मरण करता. बापा जेसूच्या मनाचो आनी गुणा जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोदण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवून आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिवसता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसता मध्ये तुजे कूड सगळेचो उदास कर आनी ह्यो आमच्या पागल बापा देवी आमच्या बरे बापा आनी सगळ्या यात्रिक वर्गा प्रगतीला तुजी मुखार माळे. पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदून मेळ्ळ्या त्यांच्या पावलांची दाबूद कर. तांकां आनी तुजे इश्ट मेळ्ळ्या समेस्ता तुजे कोजोळीक मुखार पावोवपाक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आमी मागता. आमकां बरे देवाचे माय सांगाती भाग्यवान सोसायटीचो पती, भाग्यवान धर्मदूता, भाग्यवान जूड, भाग्यवान एंटनी, भाग्यवान फ्रांसिस सेल्स आनी सर्वकालीन तुका मानलेल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटोली. तांच्या संगातान तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या उदाराक त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू संगाता, त्या जेसूतान पवित्र आत्म्याच्या एकवणान सोडतो बेगार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमीन. आमच्या सोगणाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्राकून देव म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुचिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणे पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सोवेस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोदरणारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी भरवंशान उतरता. तो आमकां तुजे उदर प्रकृतीन सोर पाकांतल्यान सुटय आनी सोब आकांतल्यान घोटाय. कित्याक राजोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर दोय
पूण तुजे पवित्र सोडयाचे भावाकडे दिश्ट कर आणि तुझे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवट सांभाळ जो जियताय आणि रासवड चलयताय सासनाच्या सासनात आमीन. सोम्याची शांती सदान काळ तुमचे सोय असो आणि तुमचे सवे असो. एकमेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत गोड. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत गोड. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती शेळीच्या जेवणात आपयला ती सुपाही सौम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका कळना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Page number 105. Jesu tuye kaisa, tuye biar koyo tuye प्रार्थूया. सोदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची कासा तदोसतायेन भरून आणि आमचे ख्रिस्ती जिवीत गोड आणि फळोतीक जावं. आमचे जगवणकाण कशे जीवन जेसूक घेवं, जेसू सारकी आमी जावं पावो. असले रुपांतोर या बलिदानाचो फळ जावं ती म्हूण मागता.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो पण तुमचे सवे असो. सोदपोद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडवता. देवाचे बडका देव बोधी रत्ने आता खुश